प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 5वा विसवोर वोड 33 ते 30 आनी 9 पर्यंत 33 to 39. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकया. तेन्ना ताणें जेजूक म्हणलें, जुवांचे सीस आनी तशेंच फारिजांवाचे भोंवन भोंवन उपास आनी मागणी करतात. पूण तुजे सीस खावन पिवन खुशाल आसात ते कशें? आनी जेजून तांकां म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान ताका उपास करूंक लावयेत. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले. मागीर ते दीस येतोच ते उपास करतले. अशी एक वपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोन्न्या वस्त्राक कोपो मारून नव्या वस्त्राचो कुडको पिजून काडिना. तशें केल्यार नवें वस्त्र पिजलें तें पिजलें. त्या भायर ताचो काडलेलो कुडको पोन्न्या वस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोन्न्या चामड्या पोतयांनी भरिना. भरलो जाल्यार नवो सोरो चामड्या पोतयो फोडून उडयतलो आनी तो ओतोन वेतलो. आनी चामड्या पोतयांचो विबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या चामड्या पोतयांनी भरूंक जाय. आनी पोन्नो सोरो पिवून आयलेल्यांक कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोन्नो सोरो अदीक बरो अशें ती म्हणटात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी शिवर्तमान आयकलां, आमच्या मनान आमी जें वाचलां ताजेर आमी नियाळ करता. आमी सोऱ्या वयर आयकता, पोन्नो सोरो, नवो सोरो, नवी कोपडां, पोन्नी कोपडां. आनी जेन्ना आमी हें आयकता आमकां दिसता की जेजू कितें म्हणटा. तो म्हणटा जेन्ना हे फारिझ्यो आनी जुवांचे शीस ताचे कडेन येतात आनी म्हणटात, तुजे शीस उपास करिनात, आमी उपास करता, जुवांचे शीस उपास करतात, तर हें कितें? कित्याक तुमी उपास करिना? आनी जेजू कितें म्हणटा, न्हवरो पावणे बरोबर आसतना तुमकां उपास करूंक लावूंक येता? ना भाव भयणीनो. जेन्ना आमी काजाराक वेता, कोणाच्या लग्नाक वेता, थंयसर बायलां थंयसर आहात, लोक थंयसर खातात, जेवतात, डान्स करता, आमी सगळीं थंयसर एकदम खुशालकायेन आहा. कित्याक? न्हवरो आहा म्हणून, थंयसर बायल आहा म्हणून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू हें सांगता, तो कितें सांगूंक सोदता आमकां? तो म्हणटा त्या फारिझ्यांक, त्या धर्मशास्त्रांक तो म्हणटा, तो जावन आसा तो न्हवरो. आनी तो म्हणटा जेन्ना शीस ताजे बरोबर आहा तेन्ना जेन्ना न्हवरो आसा तांचे बरोबर तांकां उपास करपाची गरज ना. पूण जो दीस येतलो जेन्ना जेजू आसचो ना, म्हणजे कितें, जेजू मरोन पुनरुज्जीवन जावन परतून स्वर्गार वतलो, तेन्ना ते उपास करतले. म्हणजे जेजू कितें म्हणटा, आतां आमी उपास करूंक जाय काय? तो आतां गेला म्हणून आमचे बरोबर ना म्हणून आमी उपास करूंक जाय काय? आनी हाका लागून ही सजमणी ना म्हणून खूब लोक उपास करता आनी ती सजमतात की जेजून सांगलां जेन्ना तो आसचो ना आमी उपास करूंक जाय म्हणून. भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन. आयज जें शिवर्तमान आमी आयकता, हें शिवर्तमान आमकां पोन्नो कोरार जो जेजून काबार करून रोयला आनी हो नवो कोरार कोमेस केला ताजे वयर आमकां शिकवण दिता. हाचो अर्थ कितें? पोन्न्या कोरारान लोकांक उपास करचो पडटालो, मागणी करचें पडटालें, हें करचें पडटालें, तें करचें पडटालें, आनी खूब कायदे आसले आनी त्या कायद्या प्रमाणे तांकां खूब वस्तू करूंक जाय आसल्यो. आनी भाव भयणीनो, पोन्न्या कोरारा वरवीं लोकांक ह्यो कायदो करून तांकां देवा कडसून सगळें बेसांव मेळटालें. पूण आमी आतां नव्या कोराराचीं भुरगीं. आतां ह्या नव्या कोरारान जेजून आमकां देवाचीं भुरगीं खंय केल्यान? कायदे करून, कायदे सांबाळून ना, फकत ताजेर भावार धरून जें ताणें खुर्सार घडलां ताणें सगळें सोंपलां खुर्सार. भाव भयणीनो, आमची मनां, आमची काळजां उक्ती करुयात. कित्याक आयज पासून जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा, आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी भावार्थी म्हणटा, पूण आमी पोन्न्या कोराराचे भुरगीं खंय चलता. आमकां ही सजमणी अजुनूय मेळोंक ना.
इग्रोज मात आमकां कितले फावटी सारके शिकयना, खूब लोक आमकां खूब शिकयना सारके भशेन. आनी देखून भाव भयणीनो, आमी पोन्न्या कोराराचें कामां कोत्ता आनी आमच्या आमच्या आत्म्याचें निसंतन कोत्ता. कित्याक पोन्न कोरार जेजून काबार केला. आतां पोन्न्या कोराराचें कांय करपाचें न्हय, आतां फकत नवो कोरार. आनी ह्या नव्या कोरारा वरवीं आमी फकत जेजूचेर बावर दवरून ताणें कितें खुरसार केलां, आमचे पासत तो मेलो, ताणें आपलें रोगत वारोयलें, ताणें आमची पातकां घेतलीं, ताणें आमची शिराप घेतलें, ताणें आमचें सगळें जें वायट आसूंक जाय आमकां इफेक्टान वचोंक जाय तें ताणें भोगलें. आनी आतां आमी जेन्ना जेजूचेर बावर दवरता, फकत आर्गां दिवन तें आमी आपणायता आमच्या जिवितांत. आनी आमकां ह्या संवसारांत स्वर्ग उक्तो जाता आनी मेल्या उपरांत आमी सासणाच्या सासणान जेजू बरोबर जियेवपाक आमी फुडें सरता. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हे फारिझेव आनी धोमशास्त्री जेजू कडेन येता आनी म्हणटा उपास करता, आनी तेजे उपरांत जेजू म्हणटा न्हवरो वेतकूच ते उपास करतले. कित्याक उपास करतले? भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन, आमकां गरज ना उपास करपाची. आनी आमी उपास केल्यार देव आमचेर खोशी जावचो ना. आमी उपास केलोय जाल्यार उपास करिना जाल्यार आमचेर रागार जावचो ना. उपास करपाक कित्याक जाय? आयकात बरे भाशेन, आमी जेन्ना ह्या संवसारांत चलता आनी आमी देवाच्या फाटल्यान जेजूच्या फाटल्यान आमकां जाय भावार्थान चलपाक. पूण आमी कितें करता? आमी सजमता की जे आमकां आमच्या दोळ्यांनी दिसता, आमच्या कानांनी आमी आयकता, आमच्या नाकांतले कितें वास येता, आमकां कितें जे आमकां आमची भावना आसात आनी आमकां कितें आमी चाखता, आमचे 5 सेन्सीस म्हणटात ते भाशेन, ताजे प्रमाणे जेन्ना आमी चलता, आमकां केन्नाच भावार्थ वरवीं चलोंक जायना. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी उपास करता, आमी आमच्या पोटाक आमी थोडो मार दिता, तेन्ना आमी कितें करता? आमच्या मनाची नडसणणी करपाक, आमच्या मन आमचें ट्रेन करपाक, त्या मनाचें असो कंट्रोल घेवपाक आतां आमी उपास करता. म्हणजे उपासा वरवीं आमच्या मनाचें ट्रेनिंग जाता, आमच्या मनाक हे मनाची नडसणणी करपाक, हो आदार दिवपाक आमकां. आतां हें कारणां लागून आमी आतां उपास करता. उपास केलो ओ ना केलो, देव आमचेर केन्नाच रागार जावचो ना. कित्याक आमी उपास कित्याक करता? कित्याक आतां जेजू आमचे बरोबर ना. पूण जेन्ना आमी उपास करता, आमी मागणें करता, आतां आमची चोत्राय आमचेर जें दिसता, आमकां आयकता, कोण हें म्हणटा तें म्हणटा ताचेर वचना. फकत आमची चोत्राय ह्या मनाची नडसणी करून देवाच्या उतराचेर वेता. जेन्ना आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर वेता, आतां आमी भावार्थान चलता आनी भावार्था वरवीं आमकां सगळें देवाचें मेवता. समजा भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकां भावार्थ आसा, आमी खरेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आमकां उपास करपाची गरज ना. कित्याक आमचें मन, आमचें काळीज, आमचो संबंद जो आहा जेजूशी फकत ताच्या उतराचेर आहा. पूण जेन्ना आमी आमचो संबंद जेजूशी ना, आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर ना, आमी हाचें ताचें आयकता, सगळ्यांच्यो खबरो आयकता, जे आमकां शिकयना, सामकें शिकोवंक ना तें ताचेर चोत्राय दवरता. आतां कितें घडटा? आतां आमकां हें देवाचें उतर सत मानपाक एकदम त्रास जाता, एकदम आगोड जाता. देखून भाव भयणीनो, उपासा वरवीं, मागण्या वरवीं आमची चोत्राय जेजूचेर वेता, ताच्या उतराचेर वेता. आनी आतां जेन्ना आमची चोत्राय कोणूय कितें म्हणूं, कोणूय कितें जावं, खंयचो लोक मरो, कितें कोवीड जावं, कितें खबरो आयको, आमची चोत्राय फकत आमच्या मनाची नडसणणी जाल्या म्हणून ती देवाच्या उतराचेर वेता. आनी आतां आमकां ह्या भावार्था वरवीं जेजूचो बावर जो आमचे भितर आसा ताचे वरवीं आमी चलोन आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेता. तर भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी उपास करता असो आमी म्हणटा, आमी उपास करूंक जाय. उपास आमी करूंक नाका की देवाक आमी कितें देवाचें बेसांव मेवपाक. आमी उपास करता आमच्या मनाची नडसणणी करपाक, आमकां ट्रेनिंग दिवपाक. आनी जितली आमी उपास करता आनी मागणें करता, देवाचें उतर शिकता, तितलें आमचें मन इतलें घट जाता देवाच्या उतराचेर. हाचेर न्हय, ताचेर न्हय, काणें म्हणलें, ताणें कोणें काणयो सांगल्यो ताचेर केन्नाच उठचें ना. पूण फकत आमचें मन देवाच्या उतराचेर आसतलें. आनी आतां ही मनाची नडसणणी करून भावार्थान चलोन आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. आयज भाव भयणीनो, हे जे शिवर्तमान आयज आमी आयकलां तें जावन आसा एकदम म्हत्वपुर्णाचें. कित्याक जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ करता आनी आमकां सजमणी मेवता उपास कितें करता तो आमच्या जिवितांत, फकत आमकां देवाचें बेसांव मेवपाक न्हय. कितलो लोक आतां उपास करता, मागणें करता, ती सजमता की देव तांचेर एकदम खोशी आहा आनी तांकां तांचे मागणें आयकतलो म्हणून. भाव भयणीनो, देव आमचें मागणें
आमी उपास करमी आनी मागणी करून आयकना, आमी फकत भावार्थ धरतोच ताच्या उतराचेर, तेन्नाच आमकां सगळें जें जेजून घडोवन हाडलां तें आमकां फावो जाता. देखून आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. आयजतान आमी जेन्ना उपास करता, आमी उपास फकत आमच्या मनाची ट्रेन करपाक, आमच्या फॉर आर ट्रेनिंग ऑफ आवर मायंड. आनी हें ट्रेनिंग जाल्या उपरांत आतां आमचें मन फकत देवाच्या उतराचेर आसतलें आनी आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आमी फुडें सरतले. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आयज हांव आवडयतां की तुमी ह्या उतराचेर नियाळ करतल्यात आनी खरेंच हें जैतिवंत जिवीत जें जेजून आमकां घडोवन हाडलां तें तुमी जियेतल्यात. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आयज बरो दीस आवडयतां आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव आवडयतां.